जेजू सर्व सुंदरा सूर्याप्राचे परजळीत मोळांप्राचे रुचीक जेजू बऱ्या गोवळ्या म्हजे तसल्या एका अस्कत किरकोळ शेळयेक मेळोवंक आज परत एक फावटी ह्या आल्तारीर तूं हजर आसाय. सबार तेंपा उपरांत हें आराधन करूंक हांव तुजे समोर दिंबेर आसा आनी ह्या अवदेन सबार फावटी तुजे तावन हांव पयस गेल्लो, तुजे तावन चुकून गेल्लो, तुजी म्हाका विसर पडलेली, पूण तूं म्हाका विसरूंक नाय. म्हाका तुजो उडास नासलो, पूण तुका म्हजो उडास आसलो. आनी आज ह्या संजेच्या वेळार तुका मेळच्याक हांव हांगासर आयलां तरी हांवें हांगासर येवंक तुवेंच म्हाका फावो केलाय. हांवें हांगासर येवंक तुवेंच म्हाका आपयिल्लें. तुजे समोर येवन तुजे सवें आसून तुजे सवें थोडो वेळ कुडसूंक तुवेंच म्हाका आपयलां. सोम्या, म्हाका सोदून आज म्हज्या घरा तूं आयिल्लोय. ह्या आराधनाक येवचें चिंताक तुवें म्हज्या मतींत घालें. इल्लीशी फुरसत करन तयार जावन तुका मेळच्याक तुवेंच म्हाका हांगासर आपोवन हाडलाय. मोगळा सोम्या, ह्या घडये संवसारान सबारशे कडेन सबारचो लोक तुका आराधन करीत आसा आनी त्या सर्व तुज्या भुरग्यां सवें हांवें मेळोन तुका म्हज्या सोडवणदाराक, तुका म्हज्या बऱ्या गोवळ्याक, तुका म्हज्या गूण करणाऱ्या वैजाक आनी तुका म्हज्या मोगाळ इश्टाक आराधन करूंक हांव हांगासर आसा. मोगळा सोम्या, तूं आमचो इतलो मोग करताय की आमकां मेळोवंक तूं सदांच तयार आसाय. आमचे खातीर दीस रात 24 वरां दिसाची ताबेर्नाकलांत तूं राखून आसाय. आमच्या राटावळी वरवीं, आमच्या कामा वरवीं आनी आमच्या जिणयेच्या सबार संगतींत आमी बुडोवन गेल्ल्या वरवीं आमकां तें फावो जावंक ना. तरी आज ह्या जुलय म्हयन्याच्या निमाण्या दिसा सांजेच्या वेळार आमी इतलीं जाणां तुजीं भाव आनी भयणी, तुजीं भुरगीं हांगासर आसा. तुजे सवें हो वेळ करसूंक तुजें आराधन करूंक. सोम्या, हें वर्तें भाग्य तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर काळजांत थावन आमी तुजो उपकार बावरता. सोम्या, धैर्यान हांगासर येवंक तुवें आमकां फावो केलाय. फाटल्या म्हयन्यांनी आनी ह्या दिसांनी एका तराच्या काळोखांत, एका तराच्या मोडापणांत आमी आसतना ह्या आराधनाक येवन तुजें आशिर्वाद जोडन धैर्यान आमचें जिवीत मुंदरसून व्हरूंक तुवेंच आमकां हांगासर हाडलाय.
सर्तर तुझ्या भुरग्यां सवे मेळोन सर्गी तुझे समोर तुका होजान्ना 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 हालेलुया म्हणून तुका आराधन करच्या त्या सर्व तुझ्या भुरग्यां सवे आमी हांगासर तुझे समोर आसून आमी तुका आराधन करता. आमचें आराधन तुका फावो कित्याक देवाचो एकलोच पूत तूं मनशा कुळाचो सोडवणदार. आमचे खातीर कुर्सार आत्मानाचें मरण मरोवन तुवें सांगलेल्या बरीस पुनर्जीवन जावन सर्गार सोडून बापा लागीं तूं गेलाय आनी थंयसर थावन आमचेर तुज्या मोगाची नदर दवरून आमची तूं जतन घेताय. फाटल्या सगळ्या म्हयन्यांनी आनी विशेश जावन ह्या जुलय म्हयन्यांत तुवें आमचो विशेष मोग केलाय. तुज्या आशिर्वादा निरंतरी आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर तुवें ओतल्याय. सर्तराच्या पुढे शिडूंतलें तुवें आमकां निवारलाय. वारें वादळांतलें जगलाण्यांतलें गडगड्यांतलें उज्यांतलें उदकांतलें दुश्ट सत्यांतलें आनी सर्तराच्या वायटांतलें कोट्यांच्या हातांतलें सैतानाच्या पासल्यांतलें दुस्मनांच्या हातांतलें तुवें आमकां निवारलाय. संवसाराक विस्तारून आसल्या ह्या मारेकार पिडेतावनी तुवें आमकां येदोळ पिड्यांत राखलाय आनी मुखारय तूं खंडीत आमकां राखतलोय कित्याक तूं आमचो मोगाळ देव. तूं आमचो मोगाळ सोडवणदार. तुजे लागीं आयिल्ल्यांक तुजेर भावार्थ दवरना आयिल्ल्यांक तुवें केदींच निराशी जावन फाटीं धाडूंक नाय. ह्या सांजेच्या वेळार मोगाळा जेजू आमी इतलीं जाणां तुजी भाव आनी भयणी हांगासर आसतना आनी फेसबुकाचेर ही आराधन आनिकय साबार जाणां पळोवन आसतना आमी तुजे समोर आसां सुमया. ह्या संवसारांत मनीस जावन तूं आसतना तूं गेल्ल्या कडेन तुजें उतर आयकूंक आनी तुजे तावन गूण जावन घेवंक कितलोसो लोक तुका सोदून आयिल्लो. पिडे शिडेत हांव दुस्मानाच्या पासलेत हांव कोट्या स्पिरितांत हांव सुडका जोडूंक संवसारी संप्रदाय रिती रिवाजांत हांव स्वतंत्र जावंक आपणाचें वजें आपणाचें वजन तुज्या पांयां तळा दवरूंक हजारांची हजार तुका सोदून आयिल्लीं. तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका गूण करीत तुवें म्हाका नितळ करीत. ताचें आंग वस्तूर हांवें आपडल्यार पुरो हांव बरी जातलीं. तुवें ताचेर हात दवरल्यार पुरो तो बरो जातलो. तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो म्हजो साकर गूण जातलो. असलो भावार्थ घेवन हजारांची हजार तुजे सरशीं आयिल्लीं. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिडमोत भाव म्हणून कुरड्या बार्तिमेवान बोब मारलेल्या बरी. तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका दिश्ट दिव्येत असल्या भावार्थान तुका उलो मारलेल्या बरी. आयच्या ह्या सांजेच्या वेळार सुमया आमी तुका उलो मारूंक आमचें सुख दूख कश्ट बेजाराय सगळें तुका सांगूंक तुज्या पांयां तळा दवरूंक आमी हांगासर आसा. आनी ह्या वेळार सुमया संवसाराच्या सर्व तुज्या भुरग्यां सवे मेळोन आमी तुका त्रिएक देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आराधन करता. हो वेळ सर तुज्या पद्य संगता मेळोन तुज्या भुरग्यां संगता मेळोन
तुका आराधन करसो, तुका हडसोंसो. आत्म्यान, भक्तीन आनी सतान तुका आराधन करसो. तुका मेळून तुका आराधन करूंक गुडे दोंगर सोडून दर्यो सागूर उतरून आमी येवची गरज ना. तूं आमचो देव, बरो गवळी तूं सर्गींतावन आमकां मेळूंक ह्या संवसारांत आयिल्लो. आज हुंड्याच्या रुपारय आमकां मेळच्याक तूं हांगासर आसाय. आनी ह्या वेळार सोम्या आमी सर्वां तुजें आराधन करता, कित्याक तूं आमचो देव, तूं आमचो सदवणदार, तूं आमचो रक्षक, तूं आमचो पोसणार, तूं आमचें कडप, तूं आमचो बरो गवळी, तूं आमचो दैवीक आत्मीक वैज, तूं आमचें आत्मीक खाण. एका उतरान तूं आमचें सर्वस्व. Vela
कर पवित्रत्याग आराधन कर तू एक देवा आराधन कर बापा आराधन कर पिता आराधन कर पवित्रत्याग आराधन कर तू एक देवा आराधन कर तू एक देवा आराधन कर तू एक देवा. भौमगाळा सुमिया तुझ्या समोर दिव्य रासून तुका आराधन करता असताना संपवच्या ह्या जुलै महिन्यांत आणि ताच्या आधी ह्या वर्साच्या सुरवेर सावन आज पर्यंत तुवें म्हजेर वतलेल्या सर्व आशिर्वादांचो उडास म्हाका येता. उपकारी मन दाखोवंक तुजे सरशी आयिल्ल्या त्या एका कोडकारा बरी हांव तुजे समोर दिव्य रासां सोमया तुवें केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास काडूंक तुवें म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या मोगाच्यांचेर ह्या म्हज्या फिरगस कुटुंबाचेर वतिल्ल्या आशिर्वादां खातीर सोमया फाटले लागीं 4-4.5 म्हयने आमकां मस्त कश्टांचे जाले. आमच्या सगळ्या जिणेंतच असलें आमी देखूंक ना असलें आमी आयकूंक ना आमच्या जिणेंत असलें घडोवंक ना. फाटल्या 4.5 म्हयन्यांत हांव सोमया साबार तरांनी आमी तुजीं भुरगीं कश्टून आसाव. हांगासर आसले आमी मातृणी आमच्या कुटुंबाचे सांदे आमचीं सेसां मरां आमचीं वाड्या घरां आमचीं फिरगस घरां आमच्या गांवचो लोक आमच्या देशाचो लोक सगळ्या संवसारांत लोक विशेष कश्टान आसाव. एका तराच्या बांग पासांत आमी आसाव. एका तराच्या घुसपडेंत आमी आसाव. एका तराच्या भिरांतेन खावचेणेन आमी आसाव. खंयसर वचूंक आमकां भिरांत दिसता कोणाकी मेळूंक आमकां भिरांत दिसता कितेंय करूंक आमकां भिरांत दिसता. साबारचो लोक कश्टून आसा तें आयकून लाखांनी लोक मरण पावलो तें पळोवन साबार लोक पिडेंत वळवण आसचें पळोवन थंय अशें जालें हांगा अशें घडलें ताका तशें जालें हांगा अशें घडलें थंय इतलो लोक मेलो खंय अशें सगळें आमी आयकत आसतना जेजू विशेष खावजिणी आनी भिरांत आमकां भोगल्या. साबार जाणांचीं कामां गेलीं. साबार जाणांक सांबाळ मेळोंक ना. साबार जाणां तांचो व्यापार वहिवाट सारको नासतना दिसपट्टो ग्रास नासतना कश्टून आसात. साबार दिसांत हांव आमच्याच घरांत आमी कैदी म्हणल्या बरी आसाव.
पूण मोगाळा सुमया सगळो दीस मोड वारें वादळ पावस पडिल्ल्या वेळी मदें एक फावटी सूर्यो ताचें किरणां फांकोवन उजवाड आनी वत फांकयता तशें तुजो मोग आमकां सदांच धैर्यान भरतलो. तुवें आमची जतन घेतल्याय. ह्या भिरांतच्या काळारी तुवें आमकां धैर्य दिलाय. आमच्या गरजेक आमी खंय गेल्ल्या वेळार तुवें आमकां राखलाय, तुवें आमकां सांबाळलाय. म्हाका मात्र न्ही, म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांक, म्हज्या मोगाच्यांक, म्हज्या घरच्यांक, म्हज्या शेजाऱ्यांक, म्हज्या फिरगस घरांक, परगांवांत आसल्या आमच्या मोगाच्यांक ह्या कश्टां वेळी तुवें आमकां सुदारसून व्हेलाय. तुवें आमचो हात सोडूं नाय. दिसानांतलेल्या बरी तूं आमची जतन घेवन आसाय. सबार फावटी जिणी आमकां कश्टांची म्हूण भोगिल्ल्या वेळार तुवें आमकां तुज्या गोपांत पटलून धरलें. तुवें आमकां वखून व्हेल्लें. चलूंक आमकां फुडें वचूंक आमकां पुरासण जाल्ल्या वेळार तुवें आमकां तुज्या हृदयाक तेंकोवन धरलें. हेर साबार तरांचीं घडीतां आमच्या कुटुंबांत जिणेंत घडलेल्या वेळार तुवें आमकां सोण सोडूं नाय. ह्या दिसांनी आमकां एकच भरवोसो आनी एकच आदार जावन आसाय तूं. तुजे शिवाय सुमया आमी कितेंच करूंक साध्य ना. कित्याक तुका मात्र संवसाराच्या सर्व शक्तींचेर अधिकार आसा. आमी तुका उलो मारनासल्यां, आमी तुजे कडेन मागोनासल्यां तुवें आमची मागणी आयकल्याय. आमी मागिल्लें तुवें आमकां दिलाय. हे संवसारार कित्याक घडटा म्हणलें सवाल आमच्या मतीक येता आसतना त्या सवालाक आमकां जाप मेळोंक ना तरी कितेंगी तूं आमकां सांगूंक आशेताय, कितेंगी तूं आमकां सांगताय, पूण तुजो ताळो आमकां समजना. हें सगळें कित्याक गी म्हूण तूं आमकां सांगून उंतासाय. आमकां तुजो ताळो आयकून संवय ना. आमी फकत तुका सवालां विचारून मात्र आसल्यां आनी आतांय आमी तुका सवालां मात करता. सुमया तरी तूं आमचेर रागार जावंक नाय. तूं आमचेर फारीकपण घेनाय. पूण कितेंगी संवसार नितळ करचें काम तुवें सुरू केलाय. हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां म्हूण तुवें सांगलें. भोवशा कसलेंगी वायट नपेंचकोरचो उजो तूं संवसाराक दिवन आसाय. तुजी भास आमकां समजना. तुजो ताळो आमकां आयकना. तरी असल्या कश्टांच्या परिस्थितींत तुवें आमकां सोडून घालूं नाय सुमया. तूं आमकां तुजो आदार दिवनूच आसाय. ह्या कश्टांच्या काळारी तांतूय कितें बरेंपण हाडूंक तूं प्रयत्न करताय. कुटुंबाचे सांदे आमी सांगाता मेळोन मागणें करता आसतना घरांनी कुटुंबाचे सांदे आमी इल्लो चड वेळ सांगाता ह्या दिसांनी करचीत आसतना ह्या संवसारी संगती फाटल्यान धांवून वेता आसतना ताचे तावन इल्ली रावणी वा सुडका वा इल्लो वेळ रावून आमच्या जिणये विशान चिंतूंक
तुवें आमकां अवकाश दिलाय. आमकां खंयच्याकी वेळ नातलो, मिसाक येवंकी आमकां वेळ नातलो. आमकां ट्युशनाक वचोंक आसलें, आमकां कामाक वचोंक आसलें, आनी हेर साबार संगती फाटल्यान आमकां धांवोंक आसलें. थोडे फावटी आमचो कायदो पाळूंक सयत आमी विसरल्लीं आसा. आमच्या धांवणेंतावन तुवें आमकां रावयलाय. आमच्या जिणे विशयी दिल्लें चिंतूंक तुवें आमकां हो एक संदर्भ अवकाश करून दिलाय. अशें पळयत आसतना सुमया साबार बेसांवां, साबार आशिर्वादां ह्या काळोखाच्या दिसांनी तुवें आमकां दिल्लीं आसाय. तूं आमचेर उजवाड फांकत आसाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या कश्टांच्या वेळार एकामेकांतावन आदार जोडूंक, एकामेकां आदार दिवंक, एकामेकां धैर्यान बरोवंक, एकामेकां धैर्य दिवंक, एकामेकां कुमूक करूंक तुवें आमकां शिकयलाय. ह्या वर्सा येदोळ पर्यंत बरो पावस तुवें आमकां दिलाय. आमच्या कृशीचें काम वेळार सुरू करूंक, बऱ्यान तें संपोवंक तुवें आमकां पावसाचो आशिर्वाद दिलोय. हेर साबार रितींनी सुमया तूं आमचेर तुज्या आशिर्वादां वचून आसाय. ह्या सर्वा खातीर आमी तुका अर्गां दिवंक आशेता सुमया. तुजीं बेसांवां आमच्यान मेजूंक जायनात. तुजे आशिर्वाद बरोवन दवरूंक आमी सकना. आनी तूं खंडीत जावन ती आमचे तावन आशेनाय म्हणून आमी जाणा. ते एका कोडकारान तुजे लागीं येवन तुज्या पांयांक पडून व्हडलो एक प्रसंग दिवचे म्हूण तूं आशेवनाय. फकत तो घुंवून फाटीं आयिल्लो तुका दादोसकाय दिवंक शकलें. आमी आज संजेर तुजे मुखार आसा. तुवें केल्ले उपकार आमच्या उडासा काडूंक आमचे वरवीं साथ दिना. तरी आमी हांगासर आसलीं तुजें भुरगीं सांगता तुका अर्गां दिवन आतां गायता. तुझे
उपकारा गोडा संतोषान भक्ती मानान हर्षिता तुझे नाव. मुगळा सोम्या ह्या वर्साचे 7 महिने संपूर्ण 8व्या महिन्याक आम्ही पाय दवरूंक तयाराय करता आसतना फाटल्या दिसांनी तुवें आमचो मोग केल्ल्याक, तुवें आमकां राखून व्हेल्ल्याक एका उतरान तुज्या सर्व आशिर्वादांक आमी तुका अर्गां दिता आसतना ऑगस्ट म्हयनो आनी तशेंच मुखले आमचे दीस आमी तुका समर्पण दिता हांव सोम्या. मुखल्या म्हयन्यांनी कितें राखून आसा, कितें घडोवंक आसा, कितें आमच्या जिवितांत जावंक आसा खंयचेंच आमकां कळीत ना. पूण सांत पावलान तुज्या प्रेरणान सांगिल्लीं उतरां देवाचो मोग करतल्यांक देव तांच्या जिवितांत सगळें तांच्या बऱ्याक करता म्हूण न्हू. तुवेंच सांत पावल आमकां शिकयलां, सांगलां. हो बरोसो हो भावार्थ आनी ही देव दिवचें उतरां घेवन आमी मुखलो म्हयनो, मुखले दीस आमचें पैण मुंदरून व्हरता आसतना आमी आमकांच तुका समर्पण दिता हांव सोम्या. मंगळा जेजू, आमच्या पापा साहेबाक संवसारांतल्या सर्व कार्डिनलांक बिस्पांक आमी तुज्या पांयां तळा हाडटा. हांव तांकां कसलीं आशिर्वादांक गरज आसात तीं सर्व आशिर्वादां तांचेर तूं वत. सोम्या संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक मुखेल्यांक आमी तुजे समोर हाडटा. हांव स्वार्थान बरोवन गेल्यात, आपणाचें आपणाक म्हाका म्हजें सोडल्यार हेर कितेंच पडून वचोंक ना. संवसारार लोक इतलो कश्ट जाता तरी कसलीच पर्वा ना म्हणल्या बरी ते जीवन आसात. सोम्या तुजे वरवीं मात्र हांचें मन बदलूंक साध्य. सोम्या तांचें मन परिवर्तन तूं कर, निस्वार्थी तांकां कर. लोकांचें बरेपण, लोकांचीं बोगणां, लोकांचे कश्ट, लोकांचे हाल हवाल सगळे ताणें समजून घेवंक तांच्या मतींत तुजीं चिंतनां, तांच्या काळजांत तुजीं बोगणां तूं घाल. सोम्या कशें लोकांक पळोवन तुका बिरमोत दिसली तशें आमच्या सर्व फुडाऱ्यांनी जावं धर्मीक, राजकीय सर्व मुखेल्यांनी लोकांची परिस्थिती समजून तांच्या गरजांक पावच्या तसलें मन काळीज तांचे थंय तूं रच. सोम्या संवसारार मारेकार पिडा विस्तारून आशिल्ल्या वरवीं सबारचो लोक येदोळूच मरण पावला. तांकां तुज्या राजान तूं घे. आस्पत्रेनी आसच्या सर पिडेस्तांक तूं आपड. सोम्या तांकां तूं गूण कर. तांची सेवा साकरी करच्या दाक्तेरांक, नर्सांक, आस्पत्रेच्या सिबंदीक आनी हेर निस्वार्थपणी सेवा दितेल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. सोम्या जेजू ह्या पिडेतांनी सबार जण तांचोच फायदो उठोवन आसात. हाचे मुखांतरी कशें दुडू करचो, लोकांक अनितीन फसोवचें, फटिनी फसोवचें
कामां जावनूच आसात सुमया असल्यांच्या मनांत तुजी चिंतना काळजान तुजें बोगणां तूं घाले सुमया आमच्या गवळी बापाक आमचे दियेसीच्या सर्व याजकांक आमी तुका समर्पण दिता वर्ग जावन सबार याजक नव्या फिरगजेक वेता आसतना तूं तांचे सवय राव ह्या पिडेत हांव तांकां तूं सांबाळून व्हर नव्या फिरगजेक गेल्ल्या वेळी त्या लोकांचो सहकार तांकां लाभो जेजू आमचें फिरगज कुटाम आमी तुका समर्पण दिता हे आमच्या फिरगज कुटुंबाचेर तुवें वतिल्ल्या आशिर्वादां खातीर आमचे सर्व योजना कार्यक्रम सफळ जावंक तुवें आदार दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना हे सगळे आमचे फिरगज कुटाम आमच्या याजकांक धर्म भावा भयणींक आमच्या वाड्याच्या मुखेल्यांक फिरगजेच्या फुडाऱ्यांक आमच्या संघ संस्थांक थंयसर शिकाप करतल्या वावर करतल्यांक परगांवांत आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आमचो दिसपट्टो ग्रास जोडच्या खातीर त्या पयशिल्ल्या गांवांनी एकसूरपणान कश्टान ह्या दिसांनी विशेश तरान बेजारायन कंतीन आसल्या तांकां सगळ्यांकी आमी तुका समर्पण दिता सुमया परगांवांत आसल्या सर्व आमच्या मोगाच्यांक तूं राखून व्हर तांचें काम तांकां उरोवन तांच्या कुटुंबाचो पोस करूंक तांकां तूं आदार दी बऱ्या भलायकेन तांकां तूं राखून व्हर सुमया धैर्यान तांकां तूं भर सुमया आमच्या कश्टां वावटींचेर तुज्या आशिर्वादांक घाले वेळा काळाक सरी जावन बरो पावस आमकां तूं दी सुमया आमच्या घरांनी आसल्या आमच्या मालगड्यांक पिडेस्त भावा भयणींक आवय बापायंक उतर प्रायस्तांक सगळ्यांकी आमी तुज्या पांय तळा हाडटा ह्या संवसारांत आसतना सबार जाणांच्या घरांनी वचून तुवें तांकां आपट गूण केल्लें धैर्यान तांकां बरयल्लें ह्या दिसांनी घरांनी कुंभार उरूंक सयत आमकां अवकाश नातिल्ल्या वेळार तुंच हांगा तावनूच तांकां भेट करून तांचेर तुजो आशिर्वाद तांचे कश्ट एकसूरपण सुसूंक तुजो आदार दी तांच्या कुटुंबाच्यांनी मोगान तांची सेवा साकरी करूंक तांचे थंय तूं बरें मन घाल सुमया जेजू सर्व खाजरी जोड्यांक आंकवाड्यांक एकवड्यांक विधवींक आमच्या फिरगजेच्या युवजनांक भुरग्यांक नेणट्या भुरग्यांक बाळशांक आमी तुजे समोर हाडटा सुमया ह्या दिसांनी इगर्जेक येवंक जायनासतना घराच रावून आमचे कायदे आमी पाळटा आसतना एका तराचें शळमडपण एका तराची आळसाय आमच्या बावार्थान आमकां दिसून येता सुमया बावार्थान आमकां शळमडे जावंक तूं सोडिनाका तुजे विणे आमी केदींच ह्या संवसारान जियोंक शकना तुजो उडास आमच्या काळजांत सदांच दवरूंक तुजी भिरांत तुजो मोग आमच्या काळजांत सदांच जागो दवरूंक तुजें उतर सदांच वाचून त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमचीं घरां आमचीं कुटुंबां मागण्याचीं एक ल्हान तेंपल एक ल्हान इगर्ज आमी करूंक प्रयत्न करता आसतना सदांच तो बावार्थ आमच्या घरांत जिवाळ दवरूंक आमकां तुजो आदार दी सुमया जेजू आमी आमचीं भुरग्यां बाळां भायर वेता आसतना खंयच्याय कामाक वेता आसतना ह्या पिडेत हांव आमकां सुरक्षीत तूं सांबाळे बेगीनच संपूर्ण तरान आदल्या रितीन आमी
भवरतान जिवंक तुजो आदार आमकां दी. अशें आमचें जिवीत आदल्या बरीच सुखा संतोशाचें जावं. तूं आमचे सवे राव सुमया, तूं आमच्या घरांत ये. तुजे आशिर्वाद हांगासर जावन आमच्या घरा, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सेसमार, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगेजेन सगळ्या संवसारार तुजे आशिर्वाद तशेंच तुजो मोग, तुजें हजरपण येवं दी. तुका आमी आमच्या घरांत आमच्या सवें स्वागत करता. आमकां तूं सोडी नाका, आमकां सांडी नाका, आमचो हात सोडी नाका. सदांच आमकां तुज्या गोपांतून धर, सदांच आमकां तुज्या जतनेन तूं सांबाळ, सदांच आमचो हात धरून आमकां तूं चलय.
घेवचो वेळ आतां आयला. जेजूक आमी पळयव्या कसले आशिर्वाद आमकां जाय. जेरालतरान आमचें समर्पण आमी ताका केलां आनी आतां आमकां खासकेन कसले आशिर्वाद आमी मागता आशेता. कितें सर्व तेसावां घेवन ह्यात आराधनाक आमी आयल्या हांव ती सर्व तेसावां सुमयाच्या पांयां तळा आमी दवरया. सबार आशिर्वाद आमकां मेळ्ळ्यात ताका अर्गाय आमी दिवया. प्रार्थूया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन तूं फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना.
कीचीनी भोगस म्हण मागता आधार करपा बेसो आशेता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गां दिवचो उपकारांक तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली बेतोंक तुका वंदिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सगळे आसो क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आज पवित्र सभा भगवंत इनास लोयोला 16व्या शतमानाच्या एका नवाडीक सांताचें फेस्त आचरण करता. इनास लोयोला जेजुईत याजकांचो स्थापक फाउंडर ऑफ जेजुइट्स 16व्या-15व्या शतमानांत तो स्पेनान जल्मल्लो आनी ल्हानपणांत ताची आशा आसली एक नवाडीक मनीस जायचे म्हणून आनी त्या खातीर तो सोजेर जाता आनी सोजेर जावन नवाडीक जायचे म्हण आशेता. पूण झुजाच्या तळार मार जावन तो आस्पत्रेंत एका वर्साचे की चड थंयसर आसता आसतना नवाडीक मनशांचे बूक वाचता. सगळे बूक वाचून जाल्ल्या उपरांत आनी बूक हाडून दिया म्हणटा आसतना तांकां सांताचो बूक सांतांच्या जिणेत चरित्रां आनी वांजेल हाडून दिल्ल्या वेळार तो वांजेल वाचूंक सुरू करता. सांतांच्या जिणेचे बूक वाचूंक सुरू करता. थोड्या तेंपान ते कुशीन दवरता, उरले बूक वाचता आनी अशें थोडो तेंप असो तो घुस्पट जावन मागीर निर्धार करता हांवें सोम्या समोर नवाडीक जावंक जाय. आनी उपरांत 30 आनी 3 वर्सांच्या प्रायर इस्कोलाक वचून लातीन भास शिकता. उपरांत याजक जावंक तो शिकता आनी त्या वेळार उरले 6 जण ताचे सांगाती तांकां सांगाता घेवन व्हड जाल्ल्या उपरांत पापा पावल दुसऱ्या लागीं वचून एक नवोच मेळ तो घडता जेजुईत याजकांचो. भुरग्यांक शिकोवन दिवच्या खातीर लोकांक सारकी दोतोन शिकोवच्याक पिडेस्तांची सेवा साकरी करतल्यांक तरणाट्यांक मार्गदर्शन दिवच्या उद्देशान हो मेळ ताणें घडयल्लो. आज संवसारार सबारसो लोक हांचे तावन ह्या मेळांतावन बरेपण जोडून आसा. आमच्या मंगळुरांत सेंट एल्वेशियस कॉलेज आसा आनी सबार संस्थे तांचे आसात. रिट्रीट हाऊस, फातिमा मंदिर आनी असल्या सुवात्यांनी भोव अपुरबायेची सेवा समाजीक पळयत सभेक ते दिवन आसात. सांत इनास लोयोला खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. जेजुईत याजकां खातीर तांच्या मेळा खातीर आज ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन आमी मागया. इनास लोयोला बरी देवा मुखार आमी नवाडीक जावंक देवाचो मोग करूंक ह्या मिसा वेळार विशेश आदार आनी कृपा मागया. आमच्या पातकांचे मोगसाणे मागून आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा सासणाच्या देवा सोडवणेच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिल्लो वांटेली जावन
तुज्या नांवाक अदीक अदीक व्हडतो मान जोडूंक तुवें भाग्यवंतीन आसाक सगळे सक्तीन वावरूंक आपयलोय. ताचे शिकोण मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारांत बरें झुजूंक आनी सर्गार ताच्या सांगाता जैताचो मुकुट जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. जोशियाच्या पुता जुद्याच्या रया जे योकामाच्या राजवटीच्या आरंभाक जरेमिया सरस्वराचे हे उतर पावले. सरस्वर असे म्हणटा, सरस्वराच्या मंदिराच्या आंगणात राव आनी सरस्वराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता चा जुद्याच्या शारांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फरमायल्या ती सगळीं उतरां सांग. एक पूण उतर चुकयनाका. एका देवळां ती आयकतली आनी एकलो आपली खोटी साळ सांगतलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या खोटेकरणाक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेली ती विघ्नां हांव धरचोना. तांकां सांग, सरस्वर अशें म्हणटा, हांवें तुमकां दिल्या त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी सलान जाशीत जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतून परतून धाडलेल्या म्हज्या सेवका प्रवाद्याच्या उतराक कान दिना जाशी जाल्यार पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना. शिलोक हांवें केलें तशें ह्या मंदिरां करतलो आनी पृथ्वीच्या सगळ्या राष्ट्रांक हे शार एक शिराप जायशें करतलो. सरस्वराच्या मंदिरांत जरेमिया ही उतरां उरयनासतना याजकांनी प्रवाद्यांनी सगळ्या परजेन ती आयकली. जरेमियान सगळे परजे सरस्वरान ताका सांगूंक लायलें तें सांगून जातच याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हणलें, तुवें मरोंक जाय. हें मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शार निर्जन जातलें. अशें तुवें सरस्वराच्या नांवान कित्याक प्रवाद केलाय. आनी सगळे परजे सरस्वराच्या मंदिरांत जरेमियाक वेडो घालो. देवाचे उतारे. देवाचे मोडकार. श्लोक. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. तुझ्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. म्हज्या माथ्याच्या केंसापरास चड आसात. कारण नासतना म्हजो द्वेश करतात ते. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां हाडूंक म्हजी बावंड्याची सकत पावना. हांवें कान व्हरूंक ना तें दी म्हळ्यार पेंवतान हांवें ही निंदावंक सोंसतां. तुज्याच पासत ही लो जावं बगतां. हांव जालां म्हज्या बाबा भयणी परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराण्याचो मार राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका कंटेलांचो केबडाव्यो म्हजेर पडटात आसात. श्लोक. तुझ्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुज्या लागीं प्रार्थून मागता सरस्वरा. तुज्या अगणित मोगान आयक म्हाका देवा. विश्वासी दनिया पाव म्हाका. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. समेस शब्द सस्तांक पळता हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्या दिसांनी जेजू आपल्या खाशा गांवांक पाटी आयलो. थंय सिनोगोगांत ताणें दिल्ली शिकवण आयकून विजमीत जाल्लो लोक अशें म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जाणवाई आनी असर्यां करची ही पदवी. हो त्या सुताऱ्याचो पूत न्हय वे. मरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय वे. आनी जाकोब, जुजे, सिमांव आनी जूद हाचे भाव न्हय गे. हाच्यो भयणी सकड आमचे मदें आसात न्हय वे. तर हाका हें सकड खंय तावन आयलें. अशें ताका तांणी इन्कार केलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान चुकाना. आपल्या स्वंत गांवांत आनी स्वंत कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना.
आनी तांकां बाबार्थ नातलो देखून तांचे मदें साबार आश्चर्यां ताणें केलीं नात. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. आप्पा बापा सर्गीच्या घे बुडो घेवा रक्ता मासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. आप्पा बापा सर्गीच्या घे बुडो घेवा रक्ता मासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. उड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका. पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. आप्पा बापा सर्गीच्या घे बुडो घेवा रक्ता मासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. बाबा भयणीनो, की आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाकडे महिमेक आमच्या लेखी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन. भोव पवित्र देवा, आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळे पवित्रायेची झर करून तुवें आमकां दिल्याय. भगवंतीनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पितांव आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हणून आमी मागतांव तुज्या सपुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणांच्या दादल्यांक आनी स्त्रियांक उपजोवन हर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायतांव. सर्वेश्वराचे नावी एका ताकाचे बोल स्वर्गी तुकाचे.
बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडन की देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट आनी मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांच्या बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडोवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगचुया. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. विशेष जावन ह्या दिसांनी कश्टांक सांपडलेल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत तुमकां मळ पळोवंक फावो कर. तुका मेळोवंक येवन हांगासर दिंब्यार आसा ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरये देवाचे माये सांगाती, भगेवंत जुजे तिचो भोवनीस कळवंत पती, भगेवंत धर्मदुता, भगेवंत इनास लोयोला आनी चड काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दैट घेवन सांगाता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां
तुजे उदार काकुळतीन चड पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सदांच्या आसना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी, एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. तुमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सळटले आनी ससनाचे सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेतांव. ती आमचेर जडती आनी ख्यास्त हाडिना जावं, पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वकाद दिवं. भाव भयणीनो, पण ह्या जेजू क्रिस्ताक देवाची शळी ही संवसाराची आनी आमचें पाप काडटा. ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. सोम्या तुमच्या तरेतरेची म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. तुजी कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ.
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा भगवंतीन आसात तुझे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताच्या संस्थाचेर तुवें वतलेल्या देण्यां खातीर तुका दिनवासूंक हो वाकडण्याचो यज्ञ आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं. नव्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सर्गार सासणाच्या सासणाक तुजे महिमेचें कीर्तन गावंक आमकां फावो कर. ही आमी मागता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची ओडुकार. गचनो पुरवां आयतारा तावनो लॉकडावन ना म्हण आमकां कळीत जालां. पूण आतां आजच सकाळीं ती खबर जाली जाल्यार फाल्यां आमकां विशेश बदलावण करूंक जावना. फाल्यांच्या दिसा आदल्या शनवार आयतारा आशिल्ल्या बरीच मिसां आसतलीं. खंयच्या वाड्याक मिसां वांटून गेल्यान 4 वरार थोड्या वाड्यांक 5:15 उरल्यांक आयतारा सकाळीं केदाळे आमी फेसबुकार हांगा मीस लायव्ह करता. त्या मिसाक कोणाक येवंक जाय जाल्यार येवयात. फाल्यां पटापट मिसां एकाच घरांत हांव दोगां तेगांक येवंक जायना. तशें कितें आसा जाल्यार तुमी परवां मिसाक येवयेत, फाल्यां येवंक जायना. आयतारा सकाळींच्या मिसाक येवयेत. त्या विशयान कसलीच अड्डी ना. वयल्या शनवार आयतारा तावन आमी चडीत मिसां करूंक शनवारा 1 मीस आयतारा 2-3 मिसां त्या विशयान आमी मांडावळ घालतले. आमी भियोवन भितर बसचें नाका. भितर बसचो वेळ जाला आनी आमी धैर्यान आमची जिणी जियोंक जाय. आमी जागृतकाय करूंक जाय. ही पिडा बेगीन वेच्या बरी दिसना आनी आमी कितले म्हूण भितर बसयत, कितले म्हूण आमी हें करया. जागृतकाय आमी करया. इगर्जेक येवया. पळयता आमची मस्त भुरगीं हायस्कुलांतलीं पयलो कुमगार जाल्लीं PUCचीं भुरगीं म्हाका दिसनात. 4-4.5 म्हयने मीस ना आनी कांय अत्रेक ना, उर्बा ना. हांव उलो दिता आवय बापायक दया करन भुरग्यांक तुमच्या समारणी आसा जाल्यार इगर्जेक येवन आमी येता, मीस भेटयता. आमकां कितें जावंक ना, जायना. देवाचेर विश्वास दवरतल्यांक कितेंच बादक जायना. पूण बरी भलायकी आमी सांबाळया. खंयच्याय दिसा आमकां भलायकी बरी ना ते दीस आमी येवचें नाका. उरल्या वेळार आमी मिसाक येवया आनी हांगासर कितें रेगडो आमी पाळूंक आसात ते पाळया. ही खबर तुमच्या समाराय दिया. फाल्यां 2 मिसां आसात. 4 5:15 परवां सकाळीं 8 वरार मीस आसा. देव बरें करूं. भगवान क्रिस्ताचे कुरवे निवारण आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.